Like, subscribe, and get notified. चवथ म्हणल्यार एक गोंयकार वर्सभर ज्या दिसाची वाट पळयता तो दीस म्हणल्यार चवथ. सगळे कुटुंबातले कामधंद्या खातीर पयस पयस रावल्ले आसता आनी एकामेकाची फक्त फोन करून खबर घेता. पूण आयच्या दिसा सगळे जाण एक जाता आनी बरे मोठे उमेदीन ही चवथ साजरी करता. तशीच आमची माणकुली तांकां भरपूर खूब उमेद आसा. तेंच्यांनी हे तुमी पळोवंक शकता, हे डेकोरेशन तेंच्यांनी केल्लें आसा आमच्या माणकुल्यांनी. आनी आमची गांवची परंपरा म्हटल्यार आमचो तिसल आसता. 2 वर्सां 1.5 दीस आसता आनी 1 वर्सां 5 दीस आसता. ह्या वर्सी आमचो 1.5 दीस गणपती आसा. तसोच आमचो भटजी येवन दनपारां पुजा करून गेलो आनी फाल्यां रात्री येवन तो उतर करतलो. आनी आमचे पयलूचे जाणटेले आशिल्ले ते फक्त पकवाज आनी झान घेवन आरती करताले. आतां आमचे नवीन भुरगे तयार जाल्ले आसा, तर ते घुमट शिकलेले आसा, शामेळ शिकलेले आसा. ते घुमटाची आरती आतां बरे उमेदीन करता. आनी मेन गजाल म्हटल्यार, बरी गजाल म्हटल्यार आमी ह्या वर्सा जाता तितको कमी फोग लावन चवथ साजरी करपाची केल्ली आसा. कारण आमचो चवथ आतां 30 वर्सां जाले आमी गणपती पुजता. पूण आमी सगळ्यांनी बारीक पळयलां, चवथ जाले उपरांत गणपतीचें विसर्जन जाले उपरांत आमची माणकुली, आमची जाणटेली बरी ना जाता. कारण सगळे वटेन माराण फोग लायता आनी तेजें पोल्युशन जाता, तेंच्या नाकान तोंडांचो वास वयता आनी ती बरी ना जाता. कांय दिसांनी मागीर तांकां दोतोरागेर व्हरचें पडटा, हॉस्पिटलान व्हरचें पडटा. त्या खातीर ह्या वर्सा आमी जाता तितको कमी प्रमाणान फोग लावन चवथ साजरी करपाचे विचार केला आनी ते आमी सद्या चालू दवरला. Watch on Herald TV.